यो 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 राव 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 हांगात राव. कित्याक गेल्ली तुमी म्युन्सिपालिटी? बाजारात पळय नुस्तें खाताची भुरगीं आसा. पयलीं सरांचे डॅडी आसले पळय तेन्ना तेंचे 3 भुरगे दिल्ले, एक कटींग करपाक, एक कोवळा मारपाक आनी एक क्लिनींग करपाक जाग्याचेर पडटा पळय 3 दिसां. पूण आतां जाले 15 दीस जाले तांकां फक्त एकूच मनीस कटींग करा म्हूण सांगलां. एक मनीस बाय कटींग करपाक जायना. कोवळा मारूंक जाय, क्लिनींग आसा, तांकां उदक लागता, साफ सफाई आसा, एका मनशान कटींग जायना. म्हणजे बारीक नुस्तें खातरपाक तांकां घेवपाक प्रॉब्लम जावंक लागलो. कंप्लेन दिल्ली तेणी कितें बारीक नुस्त्याक कातरिना न्हू. म्हाका सांग बारीक नुस्तें कशें खातलो? एक मनीस एक इसवण कातरून बसतलो, सुंगटां साफ करतलो, वेल्ल्यो कातरतलो, तांल्यो कातरतलो, बांगडे कातरतलो. एका मनशान इतलीं कामां जायना न्हू. म्हणून त्या खातीर मागपाक गेल्ली आमी तांकां एक 2 मनीस दिया. म्हणजे एक कोवळा मारली जाल्यार एकटो कटींग करतलो आनी दुसरो उरता तो मनीस साफ सफाई करतलो म्हणून हें मागपा खातीर आमी सरां कडेन येयली. आतां सद्या कितले जाणां आहा? आतां सगळे जाण आमी ऑलरेडी 13 लोक आसलो पयलींचे ओनर म्हणपाक. आतां 21 भुरगे जाल्ले आसा थंयसर. आतां 13 जाणांनी नांवां घेतल्या तेंच्यांनी. आतां बाकीच्या भुरग्यांक सांगता म्हटल्यार कितें पयशे म्हळ्यार सगळ्या भुरग्यांक दिवली तशें कांय ना. तेंच्या कडेन पोट आसा तांकां भुरगीं नासलीं. आतां मागपाक गेल्यार सरान सांगलें 10 मिनटां दी आपूण पयलीं ते सांगता म्हणून. ओके व्हडल्यान उलया सांग. म्हाजें नांव शशिकला गोवेकर. तेन्ना आमी म्युन्सिपालिटीन येयल्ली MLA कडेन आनी शिवो कडेन. तेन्ना शिवोनूय सांगलें आमकां आनी MLAनूय सांगलें आमचे कितें प्रश्न आहा ते सॉल्व करता आनी नळ बीन ना आमकां नळ बीन घालून दिता सांगलो. आनी पायपान जे मातशें ते हे गटार ते बारीक आहा ते आमी इन्स्पेक्शन करता आनी सारकें करून दिता म्हणून सांगलें. आनी बरें सांगली उतरां. इतलें हे 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें कबार करता. आनी हे पळय कातरतले आहा ते कातरतल्यांकूय तेणी आतां सांगलां की तुमी क्लीन दवरा, तुमकां नळ दिता, तुमकां कुशीन मिटर दिता, ते तुमी पयशे फारीक. आनी आमकांय सांगलां नुस्तेकारांक तुमकां नळ दिता ते तुमी कुशीन पयशे फारीक करा, तुमकां हो घालून मिटर बीन घालून दिता सांगलां. दिवन आमी ओके दिसाक आमी 50 रुपया दिवन एक बालदी हाडटा दिवची. आयकल्यार म्हाजो फ्लॅट लागीं आहा म्हणून हांव फ्लॅटांचे हाडटा गोंया बॅरल भरून धुवपाक थंयसर. आतां अशें ते आमकां दिता जाल्यार बरें जालें न्हू. कोण उदीक व्हरता तांकां 20 रुपया बालदेचे दिवल्यार बरो न्ही. मागीर आमी बील फारीक करता ते. उदीक ना मार्केटान हाडचें पडटा न्हू. आतां उदीक मागला दिता म्हटला उदीक उदकाक काय मातशें मनीस बी येयल्लो आसा. मागीर धुतात तेन्ना ते उदीक हाडटाले वचोन तांकां सांगलां तुमकां एक प्रायवेट आपूण मिटर बसून दिता नळाचो तेतून तुमी उदीक यूज करा. तुमचें कितें बिल तुमी पे करा ते बील तुमच्या. आमी ओके बरें जालें न्हू. आनी 50 म्हणजे एक बालदी हाडच्या बदले 4 बालद्यांनी 50 रुपया आनी दुसरें ते आमकां गणपतीचे आमचे आहा थंयसर न्हू ते थंयसर नुस्तें कापता कोवळां पडटा वचून बरें दिसना. आमी सांगलें थंय आमकां ते दुसरे कडेन आमकां शिवोन केन्ना जागो दिता म्हणटालो थंय आमकां इल्लो जागो दिल्यार जाता अशें म्हणून सांगलां तांकां. तेणी आनी लेटर बरें आनी दिलो सांगलां ते आमी तांकां दिता ते चड बरें जालें. मागीर गिरायक येता अशें कितें केलां गो थंय म्हणटा गणपती कडेन तरी लीक करता तितले ती धाडयता न्हू ती कोवळां वचून थंय पडटा. सांगून आमचें खबर. नांव सांग नांव सांग. खुर्शीद अहमद तेरगांव. आमचे ते नुस्तें कापपाचे प्रॉब्लेम जाले सरान आमकां सोल्व करून दिले. एक भुरगो कातरपाक आनी एक भुरगो कोळा मारपाक एक भुरगो साफ सफाई करप आमचे मागे त्यांनी करून सगळे. तुम्ही कितके जाण आहात टोटल? आम्ही सगळे पयलींचे 13 जाण आत्ताचे वाढून 21 जाण आसले. प्रॉब्लेम कितें जाता? प्रॉब्लेम काय ना तेच असले आमचे लोकांचे बारीक बारीक नुस्तें येता आमकां ते करून घेऊन ते बिल्डिंगांना साफ सुथरे करून दिवंक जाय. आता ते 15 दीस जाले ना बुलाक पडलेले. आता ते कंप्लेंट बी सराक गेले नाही. आता कंप्लेंट आता आमचे सारखे सरान करून दिता आम्ही करून फिश कटींग जे आसा ते एरियेची खुबशी कंप्लेन येताले की कोणी रेंटाक दवरला किंवा आनी कितें जालां. सो त्या खातीर आमी पळोवपाक गेल्ले आमचे नदरेन येयले की 4 जाणां बसता एका जाग्यार एक जागो तेंच्या वांगडा 3 जाण 4 जाण. सो म्हापसा म्युन्सिपालिटी कडल्यान तांकां एक हे केली ऑर्डर की एकट्यान आपलोच हें सांबाळप कोणाक वेंडर्सार बसप ना. थोडे मागीर आमकां फोन येयले म्हापशेकारांनी चडशे की आमकां त्रास जाता नुस्तें कापपाक. व्हडलें नुस्तें कापता बारीक नुस्तें कापना. मागीर आयज सडनली म्हाका दिसता 1 म्हयन्या नंतर कशें ते आयज सडनली
आमकां मेळपाक येयला हांगातले आमचे जे पर्सन आमचा आमदार CEO हांव तेजो चॅरमॅन आनी तेजे वचून डिस्कशन जालें तेंचे वचून आमकां कळ्ळें की कशें कितें इश्यू आहा तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमी तांकां सांगलें दुसरो पर्पज क्लिनींग जे आमी पळयतात तेंचे कडेन की क्लिनींग सारकें बुरशे पर्यंत जाल्लेलें आसा आनी प्रत्येक वेंडराची जबाबदारी की आपली एरिया क्लीन दवरप सो तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली एक नळ आमकां दिवचो स्पेशली म्हणजे कटींग एरियेक आसा सो आमी तेचे वचून आमदारान ऑलरेडी एई कडेन उलयलें गांवाची अरेंजमेंट आमी करपाचे प्रयत्न करता आनी दुसरी गजाल ते तीग जाण दिता किंवा भाड्याक दिता एक तसल्यो गजाली थोड्यांचे एक दोन जाणांचे चालू आसा वेंचर सो तेच्या बद्दलूय आमचें डिस्कशन जालें आनी तेंचो निर्णय जो आसा आमी तेंकां आतां डिस्कशन करून सांगतले कशें कितें तें आनी कांय ना बाकीचें आमकां म्हापशेकारांचो चडसो फोन येतालो की लेट जाता नुस्तें कापपाक मागीर व्हडलेंच नुस्तें कापता बारीक कापिना सो तेजे वचून आमी तांकां सांगलें की त्रास कोणाक जावपाक जाय टोटल कितले जाणां आहा वेंडर्स टोटल तेंचे आसा टोटल 21 जाणां आसा वाडोवपाक लायलें तांकां वाडोवपाक लागना तेंचे सांगना की मेन आमकां पर्पज आहा तो क्लिनींग पर्पज आसा कारण पळय मातशें हांव एक दोन दीस जर क्लिनींग करूंक ना जाल्यार थंय अक्षरशें कितें पडटा आनी ते म्हाका दिसता जावपाक जायना खंय तरी आपली एरिया आसा ती क्लीन आसपाक जाय कारण आमी तेचेर पोट भरता सो ती एरिया क्लीन करपाची जबाबदारी तेंचेर आसा आमच्या म्युन्सिपालिटीचे करतात सरावंडींग बट जे कापता तेजे पोंची ती ग्रे हें आसा सगळें ते करपाची जबाबदारी तेंची आसा आनी आमी तांकां सांगलेलें आसा